एक्सेस सोडना तेमी बाउंड्रीचे कंपाउंड वॉल ऑलरेडी थिंग बांधलो आणि तेमी एक्सेस ते पात्राडे जालोर बीची रोड आहा तिने एक्सेस दाखयलो आहा हिने एक्सेस तेमी दाखयलो ना डेम्पो मोठ्याने कळ्ळा तुका आज देखून डेम्पो आनी कोण म्हणटाय न्हू ते आमचे बरे पंचायतां येयल्ले नाय कसली फायल घेवन आज देखून आमकां पंचायतान कसली फायल येयली ना डेम्पो प्रॉपर्टी माम जाणें पूण डेम्पो गे आजून पर्यंत एक देखून फायल हिंगा येयली ना आतां ही ज्या मोठ्ठेके प्रॉपर्टी आहा ती ज्या मोठ्ठेके प्रॉपर्टी आहा तेमी कंपाउंड वॉलाचे आमचे कडेन एनओसी घेयलो आहा आनी तेमचे कडेन थिंगा पयलें आत न्हू हे 25 इयर्स तेजो 5 न्हय तेज्या पयलें थिंगा कंस्ट्रक्शन लायसन्स घेयलो आहा तो फर्स्ट ओनर आहलो तेमी समजलो तो न्हू आनी आतां दुसऱ्यान प्रॉपर्टी गेले ते दोना तेमी कंपाउंड वॉलाचे आमचे कडेन परमिशन घेयलां पंचायता कडेन सो कंपाउंड वॉलाचे परमिशन आमी तांकां दिलां आनी तेदो आमी तांकां एक्चुअली काल सांगलो ते भाशेन CRZचे ऑफिशियल गेजेटाचे आहा 10 मीटर्स रोड लोकां पब्लिकाक सोडच म्हणून सो तेच प्रमाणे तेमी प्लान घायला आनी TCBन तांकां प्लान पास करून दिन पंचायतान हाडला आनी पंचायतान ते एप्रूव केल्लो लायसन्स दिलें तांकां सो 10 मीटर रोड एक्सेस तेमी सोल्ड ते प्लानाचे देखून आहा तेम कंपाउंड वॉल बांदिल ते 10 मीटर्स एक्सेस सोडून बांदिला आनी प्लानाचे आहा ऑलरेडी 10 मीटर्स रोड एक्सेस सोडो हांव पब्लिकाक आनी जोरी तर 10 मीटर्स रोड नाका हो हे कोण हे करपाचें 10 मीटर्स नाका 3 मीटर्स जाय म्हणून हे MLAन तेमी असेंब्ली उलोवपा जाय असेंब्ली पॉयंट रेज यूज करपा जाय आमकां थिंगा 10 मीटर्स रोड नाका म्हणून आनी तुमी थिंग पास करून घे ते ऑलरेडी ऑफिशियल गेजेटाचे 10 मीटर्स रोड आहा आनी सगळीं हॉटेल येयल्या ती मुंज टायमा वो फ्लाव्यागे टायमा हॉटेल पास जाल नाय ही आमच्या पयलीं पास जाल्लीं सगळीं हॉटेलां चड हिंग सगळीं 5 स्टार हॉटेलां आहाय ती आमच्या टायमा पास जाल नाय हें बिस्ती आमचें एलिगेशन पयलीं हिंगा आख्खे वारका तुमकां खबर आसतलें आख्खे वारका सँड्युनाचेर रावन मडगोने खंय येतालें खंय आहाय ते सँड्युन नाय ते आनी हे बिस्ते लोकां पासत कितें करूंक गेले जाल्यार आडकूय हाडपा जायनाय न्हू आनी MLAन हे बिस्ते फालतूर मनशांक आयकपा शिरपणा हे आमगेले वॉर्डा हो एक पिसो म्हणटाय तेका पिसो कळ्ळा तुका ते आजून कितें उलोवपाक सोजमो ना जाल्यार तो हालीं झगडी करूं येता पिशा भाशेन उलयता आनी रेजा आसपा जाय तेका कितें उलोवपाक बिस्तें कितें उलयलें म्हूण जायना तूं काम कोताय न्हू सारकें कोनाय मरे तूं कर आमी हाडाय न्ही लोकां पासत तूं कर आमी बी सपोर्ट कोताय तुका विलेज पंचायत ऑफ वार्का आतां हांवूय चोयतालें लायक सँड्युन्स पळय सँड्युन्स तुम आतां थिंग चोय येयले सँड्युन्स कितें डिस्ट्रॉय जालें थिंगा आनी आमी कितें केलां चोय रोलंडा जायते आमगे गांवचे लोक फिशरमॅन आहाय जायते गांवचे लोक बायल्यो पासून तांकां वचपाक थिंग त्रास जाताय म्हूण ते एक रिक्वेस्ट केलें तेमी रोलंडा आपल्या मातशें तो रोड क्लियर कोन्न दी म्हूण आख्खे बुशीज येवन कित्याक कोण आसूं शकताय थिंगा आख्खे बुशीजूय आहले सो तेणें फकत क्लियर केलां आनी तेणें आमगेलो सोशल वर्कर तेगेले तेणें हेल्प केलें आनी ते क्लियर केलां बट सँड्युन्स हांव थिंगा कांय डिस्ट्रॉय केलें ना हांव काल सायटाचेर वचून येयलां आनी थिंगा वचून चोयलां सँड्युन्स कांय डिस्ट्रॉय केलें ना आनी आतां ऑथॉरिटीज येयलो आहाय न्हू इन्स्पेक्शन कोताय न्हू सो तेय आमकां रिपोर्ट दितले खरें आम सँड्युन्स डिस्ट्रॉय केला वो केला ना ते तेंगे रिपोर्टाचेर आमकां कोटलें आनी आतां हे सँड्युन्स डिस्ट्रॉय केलो म्हणटा लास्ट टायम वार्का पेडा थिंगा व्हडलो सँड्युन्स डिस्ट्रॉय कोन्न आख्खे ती हांड आहा ती डायवर्ट करपाक केल्ली हांव म्हणटा तूं आतां हे इश्यूचे इतलो व्हड बोवाड मारता आमगे MLA आहा तो इतलो तो बोवाड मारता थिंग तो सँड्युन्स डिस्ट्रॉय केला अरे डिस्ट्रॉय केलो जाल्यार ताको माती कोस तो खंय गेलो हिंग डिस्ट्रक्शन जालें तेन्ना तूं कित्याक उलयलो ना तूं येयला इन्स्पेक्शन केलां आनी गेला हांव मागलें थिंगा आख्खें तें रिस्टोर करपाक ओके हांव तरी डिस्ट्रक्शन करूंक कसले लॉ तरी हांव मोडटा जाल्यार हांव थिंग कित्याक वचून हें कोतलें आनी हिंग रिस्टोर कोतलें थिंग डिस्ट्रॉय कोतलें हांवें जायन सगल्या परमिशन हें केलें सगळे रिपोर्ट सगळे लेटर केल्ल्यो आख्खे डिपार्टमेंट्साक मुको सगल्यो आहाय पुलिसांय केल्लें लेटर
सेकंड लेटर केले गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी, डायरेक्टर ऑफ ट्युरिझम तांकांय केलें, कलेक्टराकूय केला. सो सगळें तेमी इन्स्पेक्शन केलें जाल्यार हांव लॉ ब्रेक कोता वा आमगे पंचा सपोर्ट कोत जाल्यार थिंग वचून हांव डिस्ट्रॉय कोतोलें, हिंगा सगळें रिस्टोर कोता थिंग वचून डिस्ट्रॉय कोतोलें. तो कितें उलयता हांव नको कांयच बेस्ट आमचे एलिगेशन एसगात. तो आम रेजोल्युशन घेयलां ना आम रेजोल्युशन घेयलां बट हांवें म्हणना आय थिंक वर्क ऑर्डर दिला वो कितें दिल मो थिंग काम स्टार्ट करपाक आम रेजोल्युशन घेयलो हा कित्याक थिंगा रिक्वेस्ट येयला. आय थिंक पंचायती आम म्हणना पंचायतीन वचोन थिंग काम स्टार्ट केलें म्हणून तो सगल्या एलिगेशन घात तो. ओके आतां तो म्हणटा आनी एकूय म्हणटा तेणें थिंगा 10 मिटर्स रोड कित्याक जायो सारकें 10 मिटर रोड थिंगा त्या सायडीन कित्याक जायो. ओके आमगे व्हॉलीबॉल जाल्लो झुरी सायडी तेणें 10 मिटर्स रोड कित्याक केला. झुरी रायटान झुरी लेफ्टान ऑलरेडी रोड आहा एक्सेस आहा टू द रोड जाल्यार तेणें आमकां रिक्वेस्ट कोण पंचायती रिक्वेस्ट कोण MLA वेन्सी वेगासान थिंगा रिक्वेस्ट कोण तो रोड कित्याक केलो तेणें 10 मिटर्स रोड थिंगा बिची वयता. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्या थिंग वचोन चोवपा जाता. थिंग सँड ड्यून्स आसूं न्हय थिंग वेजिटेशन आसूं ना थिंग सँड ड्यून्स डिस्ट्रॉय कोरून थिंगा ब्रिज बांदिला रोड बांदिला. सो थिंग कित्याक तो उलयना हिंगा हिंग एक रूल थिंग एक रूल. Politics has taken over the entire issue, and जेन्ना हे भाशेन पॉलिटिक्स हेटाय न्हू इशूआ कडेन यू डोंट सी द लायट ऑफ द डे. खरे इशू कितें आहा तो ना तो पयलीं आमी फायंड आवट करपाक जाय फॅक्च्युअली. सो हें जालें तें पॉलिटिशियन भितर पडलें म्हणटकच थिंगा सगळें डायरेक्शनूच चेंज जाता. सो सेकेंडली वायलन्स जें जालां आमगेले 5 मेंबराक रोलंडाक कोण तरी असॉल्ट केला. आय वूड लायक टू कंडेम दॅट एक्ट. कितें आमी वारका आमी सगळे एकवटान आहाय कितें इशू जाता जाल्यार वी कॅन ऑल सॉल्व इट टुगेदर. देर आर ऑथॉरिटीज टू सॉल्व इट. सो आय वूड लायक टू कंडेम द वायलंट एक्ट जे तेजे तें फावटी जें मारलां वीच इज कंप्लिटली रॉंग. आनी हे भाशेन आमकडे वारक्यान जावपा जायना. आय एप्रिशिएट रोलंड कित्याक रिटेलिएशन जालें ना आनी वी आर ट्रायंग टू पॅसिफाय कित्याक मागीर मारामार जातल्यो. दुसरो पॉयंट म्हणटा हिंग कितें फॅक्ट जालो तो जाण जावपाची गरज. हिंगा हे भाटांत एक वॉल कंपाउंड वॉल म्हूण अप्रुवल मागलेलो 2 वर्सां फाटीं कितें तेन्ना कायदो कितें म्हणटा यू हॅव टू लीव अ 10 मिटर एक्सेस ऑन द सायड ऑफ युअर प्रॉपर्टी टू द बीच आनी इट इज फॉर पब्लीक. हो गव्हर्मेंटान कायदो काडलो. जरी तर हो कायदो काडला जाल्यार हो एक्सेस मेंटेन करपाक म्हाका दिसता वॉर्ड पंचाची बी जबाबदारी आसता. वेदर सँड ड्यून इज कॉम्प्रोमायज्ड ऑर नॉट कॉम्प्रोमायज्ड लेट द ऑथॉरिटीज डू देयर ड्यू डिलिजन्स जे करचें आहा इन्स्पेक्शन करून कितें कन्फर्म करपाक ते लेट द ऑथॉरिटीज डू इट. बट हो जो कायदो 10 मिटर्स दवरपाचो हो कायदो जरी तर चेंज करपाचो जाल्यार सरकारान करपाचो. कित्याक आमी पर्सनली हांव पर्सनली म्हणटा 10 मिटर रोड एक्सेस टू बी केप्ट बाय फॉर एवरी प्रोजेक्ट दॅट कम्स ऑन द हॉटेल इज अ लिटल टू मच. एक म्हणटा थिंगा सँड ड्यून अशें करून कॉम्प्रोमायज जावपाक शकता हांव म्हणटा. कित्याक एवरी 50 मिटर्स ऑर 100 मिटर्स एक रस्तो येतलो हेडेर. सो मे बी वॉट हॅज हॅपन इज गूड. लोकांक दोळे उक्त करपाचे सरकारान दोळे उक्त करपाचे आनी मे बी रिवायज दीस लॉ ऑफ टेकिंग अ 10 मिटर एक्सेस फॉर एवरी प्रोजेक्ट दॅट कम्स ऑन द बीच सायड. सो दीस इज वॉट आय वूड लायक टू से. आनी परत म्हणटा हे पॉलिटिक्स मिक्स करप असले इशूआंक इज नॉट गूड. केन्नाय आमी स्वता वचून वचपा जाय कन्फर्म करपा जाय कायद्या बराबर वचपा जाय आनी लेट द ऑथॉरिटीज डिसायड वॉट इज गूड एंड वॉट इज बॅड. मुझे बरे आमगेलो पयलींचो एक्स सरपंच आनी करंट पंच आनी मुगेलो बरो इश्ट बाब रोलंड फेर्नांडीस जो फातर्डे गांवचो तो जाग थिंग आहा ते रोलंडागे वॉर्डान. रोलंड म्हाका रिक्वेस्ट करूं येयल्लो की बाबा वॉर्डन जात जाल्यार कित्याक हांवें पयर सेर्नाबादी काम केलां. कितलीं वर्सां खंयच्या आमदारान आनी हो आतांचो देखून आमदारान हेजें कांय काम केलें ना. मागीर तेदो म्हाका एक पिओ फुर्तादो म्हणटा तो सेर्नाबादी तो पंचान रिक्वेस्ट केल्लो आनी हांवें तो मशीन हाडलें. तें मशीन सवाय मशीन न्हू बिस्तें हाडूं जायना तें ट्रॉलीची हाडूं पडटा म्हारगेलें न्हय. इट्स अ व्हेरी एक्सपेन्सीव थिंग आनी हांवें मुगे खूद बोड्सांतू पयशे म्हूण हाडला. मागीर थिंग रोलंडान चैत्री रोलंडान म्हाका एक रिक्वेस्ट केला आनी हांवें तो मशीन हाडला. हांव आयकता ते भाशेन प्रेस आतां मुखार घेयला ते की आमी रातचें काम केलां म्हणून पंचायतीन. मोकोडे व्हिडियो आहा कित्याक आमगेलो एक फ्रेंड व्हिडियो काडटालो की मशीन हाडटे जाणा मशीन हाडली सकाळीं 6 8 काम चालू केलां 8 सकाळींचें. मोको व्हिडियो आहा. एज ए
हो जो सोशल मिडिया MLA आनी तेगेलो जो एकलो आहा तो मनीस फोटो मारपाचो तो कायद्यांनी तो गोंयकार देखून न्हू ते आनी हुंच कारवारी तेशी हुंच तो कोण म्हणटाय तो तेजें नांव देखून कोण नका हिंग जाल्लो तो पूण तेगेले फॅमिली हिस्ट्री ते सगळे तेशीचे आनी ही व्हिडिओ जी आहा ही व्हिडिओचे सारखे कोटा की वॉरन हांव कांय फोट कांय माना म्हूण आनी ती व्हिडिओ तुका हांव दाखयता बट उलोवपाक गेल्या म्हळ्यार इट वॉज ब्रॉट टू मी ऑन अ रिक्वेस्ट रोलंडान म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो आनी आमी सकाळींचें काम केल्लें थिंगा आनी थिंग काम करपाक तुमी जर तर चोयल्या ते एक बाटा पात्रांवान पंचायतीक आनी 7 मेत्रां दिल्लोय ती एक्चुअली वाट 3 मेत्राचे ते आनी 7 मेत्रां पंचायती दिला आनी ते मागीर टोटल 10 मेत्रां ते 10 मेत्राचे हक्कोच लोकांक एक्सेस आमगेले फिशरमॅन कम्युनिटीक एक्सेस कित्याक वाट आसपा जाय न्हू लोकां देखून फॅमिली देखून असो बिची कडेन ते भाशेन फिशरमॅन कम्युनिटीक फिशरमॅनाक ती वाट करपाक तितलीच ती कांयच डेवलपमेंट ना थिंगा कांयच कन्स्ट्रक्शन येना थिंगा कांयच ना बिस्तें वयल्या वयर वचो तो मरे मनीस मोत्ते तो कितें करता लास्टाक घास माता जू वार घेवपाक आनी मनीस जर तर बुडोता न्हू मेट्टें घास माता ओत्तें जाला हो सोशल मिडिया आहा तो घास मारपा येयला लास्टाक कित्याक तेका खबर आहा तेगेली ही बोट आहा ती कॅप्टन बोट घेवन बुडोता ते कळटी खबर फातराडे लोक कितू येयले थिंगा तूं म्हाका सांग फातराडे लोकूय ना थिंगा प्रेसा तेगेले हुंयसून लोक येवन थिंगा एकठांय गेले कॉमीक दिसता म्हाका हे गेली कित्या लोकांक फोटोयता बाब वेन्झी हांवें आयज पयले फावट तुजें नांव काडा मुगे इश्टा कित्या लोकांक फोटोयता तूं तुगेलो लास्ट तो एक उस्कार घेवपाचो तो एक ओरोस उरले तेच घास मार मेट्टें तेंच करीत आहा तूं विथ रिगार्डींग टू दीस इश्यू नाव हो 10 मेत्रां रस्तो तुमी चोयल्या न्हू तो हक्कोच मरे थिंग मरे झील जाल्ली इट वॉज अ फॉरेस्ट तेश कोन्न फॉरेस्ट म्हळ्यार बुशीस ती झिलाक आलाय आमी काल थिंगा आमी सगळे गांवच लोकांक घेवन गेले बाब बाई आलोलो भीम बाई आलोलो सगळ्यांक घेवन आमी सँड्युनाचेर उबे रावन प्रेस केला जोरी तर तूं सँड्यून काटोता न्हू तो मात वयता न्हू ती मात मागीर खूंय व्हरो जाय मात व्हरपाक ट्रक आसपा जाय ट्रक येवन गेलाय तेशी आनी ते सगळे 5 स्टार हॉटेल लोकांक एक थिंग घरां आहाय थिंग तूं कॅमेरा एक देखून ट्रक येयले जाल्यार सांगू कितल्या लोकांक गुंडायता आनी फोट मात तूं फोट केदो मारतो तुका हांव सांगोता तुगेले हारेबांद ब्रिजी कडेन तेगेलो PA रिवर्स सालाचे थिंग गार्बेज सिवरेज हें कोता तेजे एक जाप काणा तो बीच व्हॉलीबॉल येयल्या 60 क्रोजाची गव्हर्मेंट फंक्शन 60 करोड तेजे हे आमदारान बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 10 मेत्रां वयर सँड्यून म्हूण गव्हर्मेंट ऑफिसरांक आनी तितल्यान चलोन तो बीच ते व्हॉलीबॉल टोर्नामेंटाक येयलो आहा तेजे कित्या उलोयना तो तुगेले कोलवा क्रिकाचे कित्या उलोयना तो ते हॉटेलवाले ते सियासत दिताय तेण इन्सा तेण आमकां सांगपा जाय हे जो ते तो हें कोत्तो आनी हे सगल्यो हेल्थ हें बी कोत्तो ते पयशे हुंयसोन येताय ते तो काय केसो काम कोता तो एक MLA ते 1 लाख ते 1.5 लाख पगार आसतले मागीर एक कोट्यांनी पयशे हुंयसोन येताय ते कोडे ते तूं लोकां सांग लोकां बिस्तो गुणो येनाका लोक पिश न्हू आमगे बाणालीचे द स्मार्टेस्ट पीपल इन गोवा बेनोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी पीपल एंड दे विल गिव अ फिटींग रिप्लाय ते ZB तो मरे आनी ZB ते खबर आहा तेगे चलना म्हूण तेगे ते पेडा सारके उसलय ते लागून तूं आतां एसोन तेच बिस्तो भोंवता तो म्हणटा सँड्यूज आशिल्ले ते वाडलेले म्हणटा हांव तुका आनतो आतां बाबा मुगेले हांव काल गेल्लो थिंगा आनी काल हांव एकलो गेलो ना गांवांत सगलो लोक येयला तो वाड्या लोक येयला आयज येयलाय ते भाशेन आयज येयलाय ते सगळे आपा वॉलंटियर येयलाय थिंगा ते हे जाले कितें तूं जाणा येस सर नो सर ते तेणें एक आरोप केला की एक सायडीन देपेली प्रॉपर्टी आहा एक सायडीन कोण झाम ना तांकां जर ती प्रॉपर्टी डेव्हलप करपा जाल्यार 10 मीटर रोड जाय तूं तांकां 10 मीटर रोड करून दिवपाक तांकां डेव्हलप करपाक हेल्प करता हांव एज वॉरन आलेमांव तुका हांव सांगता हांव मुगे गांव न्हू गोंय सोडयता जर तर हांव तें डेव्हलप करूं दीत जाल्यार वॉरन आलेमांवान केन्ना बिल्डर कम्युनिटीचे केन्ना सपोर्ट केलो ना हांव खूद कोलवा क्रिका लागून जगोता वार्का क्रिका लागून जगोता हांवें
गोवा स्टेट कोस्टल इंतू हांवें केस गायलाय महिंद्राचे जुरीचे हो तेमकडे हाटल्या देरांतल्यान CSR फांड घेता रेडिसन ब्लुआ कडेन लिला कडेन हो CSR फांड घेता अरे हो 1.5 लाख पगाराचे आहा मरे हो कितू करोड मोठ मरे ह्या दिसांनी हेल्थ कॅम्पाचे ते खुंयसून मेळटाय ते पयशे एक सोऱ्या कोपा पयशे ते केजरीवालान दिलाय तेमकां इलेक्शनात 2017 आनी ते कोपा पयशे काबार कित्याक बाटल्यान सोर उरना आनी दुसरे भाशेन हें कोताय ते जोरी तोरी हांव मुगे गोंयचे लोकांक सांगता मुगे भावांक भयणींक मुगे बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक मुगे भावांक आनी भयणी सांगता थिंगा केन्ना डेव्हलपमेंट जावपाना तो वाट लोकालो इट्स अ पब्लीक एक्सेस पंचायतान कायद्या प्रमाणे केला आनी ह्या पंचायत बाय फ्लावियाक बाब रोलंडाक डेप्युटी सरपंच चाल्टनाक सोलनाक ते भाशेन आमगे बातिस्ताक आमगेलो तुगेले दुसरे सगळे 5 मेंबराक एडसना बायले नोराक बाय शेरोनाक सगल्यांक सांगता एकठांय रावाय तुमी कित्याक हो टायम येयला रामायण आसोता एक त्या भाशेन आमगे बायबलात जेजू आसोता पॉझिटिव्ह आसोता नेगेटिव्ह आसोता आनी सेटन येयला गांवांत भितर 2 म्हयन्यान इलेक्शन आहा घास मारपा सोरोप येयलो आहा आमी सार चौकास रावपा जाय आनी जोरी तर हांव जर तर तूं जर तर भिमा हाल तुगे बाय घेवन ते सायडी वयता बीच एक्सेस करूं सोरपान घास मारल्या तूं कितें म्हणटलो अरे ही केसली पंचायत झील बी कातू नाय ती अरे बीच मरे ती आमगे गोंयची सोबीतकाय मरे ती लोकांक दाखोवया मरे हो गुंडा राज म्हणटाय तो ओकोता हांव सांगत तुका आयज NSA लायले मरे 3 म्हयने तेगेलो रायट हँड मॅन कोलवाचो एकलो पंच आहा तेजे कित्याक उलयना तो तेक घेवन भोंवता मरे तो सगळे कोडे तेजे कित्याक उलयना तो पयर एक्स पंच कोलवा एक्स पंचा धोमकी दिला ओपन गोमटी कातोत म्हणून तेमी येवन पंचायतीन पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिलो आहा तेक मागीर अरेस्ट केलो आहा तेजे हो मनीस कित्याक उलयना कित्याक हो मनीस गुंडाराज प्रमोट कोता रोलंडा एसोले सिनियर मनशाक तेगेले आम आदमीगे व्हॉलंटियरान काल पयर हें मारल्या फोंट मारल्या आनी हें जे काम चलता ते थिंगा ते दिसा चलताले ते रातचे न्हू हे बिस्त्यान फोटोयताय लोकांक दिसा चलून ते राती कडेन ती ट्रेलर वयताली घरा कोणें थांबयलें हांव जर तर फोटींग हांव थिंग येवन सांगपाचो ही ट्रेलर हांवें हाड म्हणून हांवें सांगिल्लें मरे ती ट्रेलर हांवें हाड म्हणून हांव लिपोवन कोणा कामां MLA कडेन कापस्ताद ना इंडिव्हिज्युअली लोकांची काम करपाक तेज लागून लोकांन एक ऑल्टरनेटीव चोयला आनी तो ऑल्टरनेटीव म्हणटा तो वॉरन आलेमाव हांव कापस्तादान सांगता कित्याक कापस्तादाची एस्ताद ब्रेस्ताद हें उतर केलो आहा तेणें हांव गोडगोडे मुट्टें आय एम नॉट फंडेड बाय समवन बाय लिकर गेट or by any scam or by CSR. This is my hard-earned money and I'm spending it on my people, on my community. Today there's no MLA in Benalim constituency. There is one alternative that has been chosen by the people of Benalim constituency, that is Warren Alimau. All the panchayats are in touch with me. All December you will see a new ZP member in Benalim, in Kolwa. आणि 2027 हो मनीस तेगेली ती बोट जी बुडील ती थोडी घास मारती तो बुडतलो हो मनीस. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.